पयलें वाचप सांत पावलान तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सर आमच्या कश्टां आनी अनवरांनी तुमच्या भावार्था विशीं चिंतून आमकां जायती बुजवण मेळटा. कित्याक सुमया थंय तुमी तीर रावल्यार आमकां जीव भरतलो. तुमकां पळोवन देवा हुजीर आमी भोगताव ते सर्व दादोसकाये पासत तुमचे विशेंत आमी देवाक कशीं अर्गां दिवयेत. परत्यान तुमचें तोंड पळोवंक आनी तुमच्या भावार्थाक कांय उणें आसा जाल्यार तें भरती करून दिवंक देव आमकां फावो करूंक म्हूण दीस रात आनीकी चड उर्बेन आमी ताचे लागीं मागताव. देवान आमच्या बापानस आनी जेजून आमच्या सुमयान आमकां तुमचे सरशीन येवंक वाट केल्यार पुरो. जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन ओमतात तसोच तुमचोय मोग एकामेका थंय आनी समेस्त थंय बरोवन ओमतासर समीस तो वाडो. आमचो समी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्तां सांगाता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निश्कळंक जावन उबी रावच्याक तोच तुमची काळजां तीर करूंक. देवाचें उतर हे कीर्तन. मनशाक तूं परतून धुळीक धाडताय आनी म्हणटाय, तुमी मनशानो चला परतून. कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां येवन गेलो त्या कालच्या दिसा बरी, रातच्या एका पहाडा बरी. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत आमी वाट पळोवची. तुज्या सेवकाची दया कर. सांत मातेवा प्रमाणें सुवार्ता. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणात. उगडास दवरा. चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोण्ण नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पूत येतलो. तर धनयान आपल्या हेर साकरांची मेल खबरदारी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची फोड मेजून दिवंक नमियरलेलो पातयेणेचो आनी बुदवंत साकोर म्हळ्यार कोण तो? आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करन आसा तो साकोर बागीस सय. सतस हांव तुमकां सांगतां, आपल्या सगळ्या आस बदकाची खबरदारी तो ताचेर सोडटलो. पूण जर तो एक नश्टी साकोर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाता गम्मत मारीत, तर त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्या दिसा आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी पातक्यां थंय ताका लोटतलो. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोवणी. देवाचें उतर हें